भारतीय जनता पार्टी गोय प्रदेश समितीचो प्रायमरी मेंबरशिप ड्राइव 1 तारखेच्यान सुरू जाता। त्या संदर्भात निकतेच पणजे वर्कशॉप जाले। काय केंद्रीय फुडाऱ्यांनी तातूंत मार्गदर्शन केले। गोयात हेर वाठारांनी अशी वर्कशॉपा जातली। भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेन माहिती दिली। आज भारतीय जनता पार्टी गोय प्रदेशाची प्रायमरी मेंबरशिप जी कॅम्पेन आसा, ड्राइव आसा, तेचे स्टेटीचे वर्कशॉप जाले आनी ते घेवपाक लागून आज मुद्दम आमचे केंद्रातले नॅशनल जनरल सेक्रेटरी भारतीय जनता पार्टीचे आनी ह्या मोहिमेचे देशाचे आमचे इन्चार्ज कन्व्हेनर विनोद तावडेजी आयिल्ले आनी आमचे प्रभारी आशीष सूजी हे आयिल्ले आनी त्यामुळे आज आमचे स्टेटीचे वर्कशॉप हे मिनेजीस ब्रागांजा हॉला भितर जालें। एकूण जी मेंबरशिप ड्राइव 2024 ही जी 1 तारीख पासून सुरू जातली आनी त्यामुळे त्याचे वेगवेगळ्या स्तराचेर वर्कशॉपां घेवप चालू आसा। 17 ऑगस्टाक ह्या मेंबरशिपीचे नॅशनल वर्कशॉप हे दिल्ली आशिल्लें। फाल्यां आमी दोनूय जिल्ल्याची जी वर्कशॉपां आसात, एक उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा अशी दोनूय करपाची आसात आनी ताका लागून आमी उत्तर गोंयची जी समिती आसा ती आमी केल्या। तेचे उत्तर गोंयचे प्रेमेंद्र शेट आमदार आसात, आरती बांदोडकर महिला मोर्चाची अध्यक्षा, सुभाष मळीक आनी दयानंद कारबोडकर ही टीम उत्तर गोवा म्हणून आमी केल्ली आसा। आनी दक्षिण गोंया भितर कृष्णा साळकर वास्कोचे आमचे आमदार, सुवर्णा तेंडुलकर, सुरेश केपेकर आनी शर्मत पै रायतुरकर अशे 4 जाणांची ही दक्षिणेची टीम आसा। आनी त्यामुळे फाल्यांचे जे वर्कशॉप आसा हे मडगांव, दक्षिण गोंयचे वर्कशॉप हे मडगांव हांगासर जातलें आनी त्या वर्कशॉपाक आमचे नरेंद्र सावयकर, दामू नायक, सर्वानंद भगत आनी आमचे प्रभारी आशीष सूजी हे त्या वर्कशॉपाक आसतले आनी ते वर्कशॉप मडगांव आमच्या कार्यालयांत जातलें। उत्तरेचे जे वर्कशॉप आसा हे आमचे म्हापशेच्या कार्यालयांत जातलें आनी त्या वर्कशॉपाक हांव आसतलो आनी आमचे त्या उत्तर गोवा जिल्ह्याचे सगळे पदाधिकारी, त्या भितरले सगळे नगराध्यक्ष, सरपंच अशा पद्धतीचे वर्कशॉप हे जातलें। गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, जवाहर बर्वे आनी ओमकार देशप्रभू।